नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही हांव तुमकां हे पळय कोंबडेचो पारो म्हणटा एका आनी गिजाडूय म्हणटा एका हाचे न्ही बारीक स्लायसीस करूंक जाय पळय अशे हे पळय एक एकल्याचे हे पळय अशे बारीक करूंक जाय उबे अशे म्हणजे ते शिजतात बरे म्हणून हे बारीक करपाचे नाजाल्यार ते कुरकुरीत कशे आसता दाट न्ही ताका लागून आनी आतां हे न्ही हांव हे पळय सगळे हे पळय करून दवरल्या हे पळय करून दवरले आनी आतां हे बरें धुता मीठ घालता आनी हितून धुता आनी हेचे न्ही फ्राय गिजाड फ्राय कशे करता ते तुमकां दाखयता हे पळया पॅनान एक अर्द कप सुमार उदीक घातला आनी आतां ही हातून न्ही उदकान या हे पळय ह्यो हांवें मीठ लावन दवरून बरें धुले गिजाड हे पळय आतां हे भितर घालता हे पळय आनी हेचे आंगाचे उदक सुट्टले लक्ष मात मारूंक जाय मातशे उदकान शिजोवन पयली घेवया त्यो कित्याक म्हणजे त्यो बऱ्यो शिजतल्यो आनी आतां तातूंत न्ही इल्लीशी हळद घालता एक चमचो तेल घालता आनी इल्लेशें मीठ घालता इल्लेंच घालता आतां हें धापून दवरता शिजोनी सुशेगाद हे पळय आतां हेका खतखतो आयलो न्ही आतां तातूंत हे पळय पाव चमचो सुमार हे पळय गरम मसालो घालूया हातूंत कितें जातलें तेका बरो गरम मसालो लागतलो म्हणजे तेजे आमी खात चावता आसतना तें मांस कितें जातलें तेका तिखसाणूय लागतली भितरल्यान आनी मसाल्याचो वासूय उरतलो आनी आतां हे बारीक घेशीर दवरुया धवळुया आनी धापुया हे पळया आतां हे सारके 20 मिनटां बरें शिजले पळया हे पळया आतां हातूंत उदक आसा न्ही तें उदक काडपाचें आनी हें उदक आसा पळय तें वेस्ट जायना कित्याक तें सांगता आतां हातून आमी हळद घातल्या गरम मसालो घातला इल्लेशें तेल घातलां मीठ घातलां न्ही हें आतां उदक हांव बरें गाळून काडटा आनी बरी आमी मीठ लावन ती धुल्ली पयली गोश्ट हे पळय मीठ सगळें आसा भितर आनी आतां हें उदक आसा पळय तातूंत आलें लसूण पेस्ट घालपाची दोन जाय जर इल्लेशें कांद्याचे कुडके घालपाचे आनी ते शिजोवपाचे 1-2 मिनटां आनी हो सूप जालो बऱ्या पैकी आनी हातूंत न्ही घटायत बेस्टान बेस्ट म्हणटा तशें कॅल्शियम बीन भरपूर गावता ताका लागून हो आरोग्याक सूप बरो हो सूप आमी पितली हे उदक भायर उडोवची ना आतां हे फ्राय करपा खातीर हातूंतलें उदक सगळें काडलें आं आतां हे फ्राय करपा खातीर पळय कांदो मोठोसो शिंपपाचो मोठे मोठेच करपाचे पळय अर्दो लिंबू गरम मसाला मीठ हे आतां सॉस आसा टॉमॅटो आनी हे सोया सॉस आसा हे ऑप्शनल मातशें घातल्यार टेस्ट बरी वाडटा म्हणून घालपाचे आनी कोणा कडेन ना जर ना घातल्यार जाता आनी ही आसा सिमला मिर्ची ही ओली कोथंबीर आनी ही बारीक शिजल्या हे पळय हिरवी मिर्ची आनी ही आसा आले लसूणची पेस्ट आतां आमी पॅन दवरला हे पळय तेल तापले कांदो घातलो हिरव्यो मिरच्यो घालुया आनी बरी तिखट झणझणीत सारके सुके फ्राय जातले आतां या मिरचीचो बीन ठसका बरो आहा तेका
आता हतून शिमला मिर्ची घालूया। टोमॅटो कोणा कडेन आसल्यार इल्लो घातल्यार जाता, इल्लो सो घाला आसले। आले लोसणेची पेस्ट घालता आनी भरभरीत कशी हे केल्या अशी ग्रायंड केल्या ती मागीर दातांक बीन बरी मेळटा। आता हातून न्ही मसाले घालूया, सगळे गरम मसालो घालूया, सॉस घालूया, सोया सॉस घालूया आणि आता हे बरे मातशे परतूया। आता हातून हे गिजाड घालूया आणि चवी प्रमाणे मीठ घालूया। आता हेका मीठ आम्ही घातलेले फक्त आमच्या भाजयेक आता ते कांद्या मिरसांगेक जाय इतले थोडेशेच घालूया। सॉसाकूय आसता न्ही, मागीर टेस्ट पळोवया। आणि ओली कोथंबीर घालूया आणि हे बरे हे करूया आणि हे पळय अशे आणि मातशे फ्राय 5 मिनटां करूया आणि रेडी टू सर्व करूया। हे पळय हे आता 10 मिनटां बरे धापून दवरलेले बारीक गॅसीर, म्हणजे तेंका बरे सगळे सॉस बीन लागले न्ही। आणि आता हे पळय लिंबू पिळूया अर्दो। आणि असे हे फ्राय न्ही बरे टेस्टीक लागता। झाले आता एक गॅस बंद करूया। हे पळयात आता रेडी टू सर्व केला चिकन गिजाड। हा कोंबडेचो पारो म्हणटा एका, एका चिकन गिजाड फ्राय म्हणटा कारण ते फ्राय केला म्हणून। आणि चपाते बरोबर मस्त सारखे। आणि तुम्ही अशेच मस्त झाला न्ही रुची, तसेच तुम्ही घरा करून पळया खाया। आणि म्हाका लायक करा, सबस्क्राईब करा। तसेच न्ही आता तुम्ही हो म्हजो व्हिडिओ पळयता, ताका लागून हांव तुमकां म्हणटा कितें, देव बरें करूं तुमचें।